भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 25 वळ 3 उतार अशें म्हणटागे. सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळीच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. तुजेरच म्हजी नदर लावन रावता. सकाळच्या वेळार तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळच्या वेळार तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सर्वेस्परा दी तुज्या मोगाचो अनुभव. सकाळच्या वेळार सकाळच्या वेळार तुझ्या सक्तेचो अनुभव म्हाका दी. सक्तेचो अनुभव एकडे सकाळच्या आमचे दोळे धांपया. देवाच्या मोगाचो अनुभव आमी करया. देवाच्या काकुतीचो अनुभव आमी करया. आमच्या काळीच ते जेजू म्हाका उबारया. सकाळीच्या वेळार बापा तुका आमी अर्घा दिता. सगळी रात आमकां तुवें सांबाळलेलाय बापा. ओ बागी दीस परतून तुवें आमकां पळोवंक फावो केलाय बापा. मीत मेरनातलो तुजो मोग जावन आसा. अपरमीत तुजो मोग जावन आसा. त्या मोगाची अनुभव ह्या सकाळच्या वेळा म्हाका दी. त्या तुज्या मोगाचो अनुभव ह्या सकाळच्या वेळा म्हाका दी बापा. दे बापा. दी बापा. दी बापा. तुज्या काळजांत झाडाय आसा. मतीन कांत आसा. बेसर आसा. सनवार सुदीस कशें वरचें म्हूण म्हाका कळीत ना बापा. बापा तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तुज्या मोगाचो तुज्या मोगाचो तुज्या मोगाचो तुज्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी. आज म्हाका दी. आज म्हाका दी. ती हातुळ्ळा रस्त्यांचेर कश्टाक दुखाक इराराक वळख जाल्ल्या तुझ्या भुरग्याच्या जिवितांत तुझ्या मोगाचो अनुभव दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव. तुझ्या मोगाचो अनुभव. तुझ्या मोगाचो अनुभव. एक घडी आमचे दोळे धांपया.
देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हणून सकाळीच्या वेळा देवाच्या पवित्र आत्म्याचो आधार मागून घेवया. सकाळीच्या वेळार आमची काळजां मनां दादोशी जावं दी. ताच्या मोगान, ताच्या सक्तीन, ताच्या देण्यान म्हज्या आमची काळजां लासूं दी त्या जेजूच्या मोगान, जेजूच्या मोगान, जेजूच्या मोगान. स्तेपना जेन्ना फातरयता आसतना स्तेपन पळयलो सर्ग उक्तो जालो. बापाच्या उजव्याक जेजू स्तेपनान पळयले. ह्या सकाळीच्या वेळार जेजूक आमी रूप पळयता मात्र न्ही, ताची सकत तुम्ही अनुभव करीत आसा. तुझ्या शिराक, तुझ्या हाडांनी आज तो जेजू घटाय दिवती. तुझ्या मोतीक समाधान, तुवें चलोंक जाय ती वाट तो जेजू तुका दाखोव दी. आज तूं आदला जाल्यारय तूं धरणीक शेवटोचो नाय, शेवटोचो नाय, शेवटोचो नाय, शेवटोचो नाय. आज तुझ्या हाताक धर. तो जेजू तुका चलयता आसा, तो जेजू चलयता आसा. सांग तुझे सगळे खण, तुझी बेसराय, तुझे अस्कतकाय, तुझे उणेपण बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका करूंक दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव, तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. आयचो दीस तुवें म्हज्या हाताक धरून चलोन बरीशी. म्हजेले बोल ना, म्हजेले घटायना, म्हजेले सकत ना. विंगड समस्येक हांव वळख जावन हांव कश्ट ते आसा. देवाच्या पवित्र आत्म्या आज म्हजे देवाने म्हणून हात आमचे उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. सगळी सांगाता म्हणून ह्या गायनान भाग घेवन भावार्थान आनी भरवशान विश्वासान म्हणया वेळार देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवाच्या पवित्र आत्म्या आज आमच्या जाणकल्याची काळजां संतोषान, उल्हासान, खुशालकायेन भरून दी. आमच्या सकाळचो वेळ मात्र नाही, सगळो दीस देव आमकां चलोन व्हरूं दी, राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी. देवाचो पवित्र आत्मो आमकां लीड करूं दी, गाईड करूं दी. वेळा देवसराच्या आत्म्याक अधिकार ना. ह्या सकाळीच्या वेळा अधिकार ना. तुझ्या काळजाच्या दारा लागीं तुजो स्वामी सडवंदार उबो आसा. आज रेव्हलेशन 3:20 तुझ्या काळजाच्या दारा लागीं तुजो स्वामी सडवंदार उबो आसा. झकारिया 2:9 देवच तुझ्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन आसा. बाये फावा पिया नाका. सफानिया 3:17 तुजो देव जैत दितलो झुजारी जावन तुझ्या मोदे उबो आसा. ह्या वेळा रोमन्स चॅप्टर 10:13 सर्वेस्पराच्या उलो मारतल्या आज सुटका आणि सडवण आणि बचवी जावन आसा. प्रत्येक तरांतल्या समेची सकत जॉन 14 chapter 14 verse 1 म्हणटा अशें की आज तुवें कळमळची गरज ना. आज तुजी कोर्ट केस आसा की मेडिकल आसा की अविश्वास पण तुज्या भितर रिगोन आसा की आळसायन उठोंक नासतना जाता आसा की मागणे करूं मोन येना की सर्गीची सकत दैवी पवित्र आत्मो ह्या आळसायपणांतलो सुटका आनी सडवण लाबों दी. जेजूच्या अमोलीक रगत तुजेर वळोन येवं दी. ह्या वेळा तुजी जाणवाय उक्ती जावं दी. गिन्यानांत तूं वाडोवंक तो पवित्र आत्मो तूं आदार दिवं दी. भवार्थान दीस आराम करूं भुरग्यांक, तरणाट्यांक, वडिलांक पवित्र आत्मो आदार दिवं दी. ह्या वेळा जाणेकल्या जिवितांत ती सकत वळोन येता आसा, वळोन येता आसा. सर्गीच्या बापा त्या सर्गीच्या आत्म्याक धाड तुझ्या भुरग्यांच्या आमच्या जिवितांत. बापा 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 तुझ्या आत्म्यान बोर, तुझ्या आत्म्यान बोर, तुझ्या आत्म्यान बोर. देव हालेलुया हालेलुया. शंदर मारियर लमक्रांतला
किरियला शिकी हेराला शंदर मारियला क्रांतला बुजवंडरा बापा तुझ्या भुरग्यांक तू आमकां बुजायताय काकूळ धरा बापा तुझ्या भुरग्यांच्या आमच्या जिवितान काकूत वतायताय बापा तुझ्या कृपेन तू आमकां भर नासताय बापा तू विस्वासी बापा तू दयाळ बापा तू मोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचे तू नदर लावन आसाय आज निरासपणान आसल्या कितल्याय बाबणांक देवाची उतर स्पर्श करता आसा वळा आळसाये सांपडल्या कितल्याय बाबण देवाची सुरसुरीत करता आसा वळा आज कांगाल जावन देदस्पद जावन आसल्या कितल्याय बाबण जिवितान जेजूचे भगवंत अमोलीक रगत काल्वारीचे रगत या नाझरेत जेजू क्रिस्ताच्या नावान काल्वारीच्या कुर्साच्या फळान आज जेजू या कुर्सार ओमकाडून आसा म्हज्या आनी तुज्या खातीर देवसरा काळोखाच्या पदवे अनकराचे सगळे आमच्या वाट्यार ब्लॉक केल्ल्या अनकराचे सगळे अधिकार ना हे उतार आमी क्लेम करता आयसाया 45:2-3 आमचो देव सर्ग आनी संसार असलो देव आज आमच्या मुखल्यान वेता सर्ग आनी संसार असलो देव आज आमच्या मुखल्यान वेता सर्ग आनी संसार असलो देव आज आमच्या मुखल्यान वेता सगळे आज शनिवारच्या दिसा सगळे ऑप्टिकल सगळे तगोर ना पैस करते आसा ना पैस करते आसा ना पैस करते आसा काश्यांच्या दाराची तो फोड करते आसा लोकडाच्या आडमे तो मोडून उडयता आसा आमचो देव जायते वो आमचो देव जायते वो आमचो देव जायते वो ताच्या पुता जेजू क्रिस्त द्वारी सगळ्या मनुष्य कुळाक जायत लाभयला जायत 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 जेजू तुझ्या त्या भगवंत रक्ताक पळयत आसतना देवसार काळोखाची अनकराची वायट सकत आज जणकला ताण फळाफळ घेवन दी त्या सगळे अधिकार ना जेजू तुझ्या उतराचेर भवत दवन या काल्वारीचे नदर लावून आज सगळेचो दीस आम्ही आराम करता आसतना ह्या सगळे उठोन मिसावेची कृपा आमकां प्राप्त कर मागण्या बळवंत जावन देवाचे उतर मग्न जावन वाईट तावन आमकां निवार जेजू निवार जेजू निवार जेजू निवार जेजू निवार हालेलुया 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 प्रेज यू जीसस ग्लोरी प्रेज यू जीसस पळय म्हज्या मोगाचें जेन्ना स्तेफन देवाच्या मोगान भरून नासरांतल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवसराक सुटोवन पिडेस्तां बोलाकी दिवन जेजू क्रिस्ताचें नांव सगळ्या सुद्दां परगटणी करता आसतना जेजूस म्हूण साक्षी दिता आसतना त्या फातरोंकी भायर सरले फातरायत आसतना ताका बेजार भोगली की तेजो आत्मो संतोषान भरलो ताच्या भोंवतणी कश्ट फातराचे मार आनी नाका जाल्ली उतरां त्या खातीर म्हणटा न्हय की किर्तनां 6:9 वळ 1 एगडी वाचचे आमी Psalm 46:1 आमकां उतार भोव अपूर्वनशे म्हणटा की देव आमचो आसरो आनी आमचे बळू कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार परतून म्हणया कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तुझ्या कश्टाच्या वेळा उडास परतून म्हणटा आमचे कश्ट येवचे आमच्या बऱ्याक आमकां ती बेजारे भोगता कश्टाद्वारे भितरल्यान आमी नितळ जाता कश्टाद्वारे भितरल्यान एक मांडावळ हाण घालता कश्टाद्वारे एक नवें जिवीत आमी जिवंक शकता कित्याक परच्या दिसाचे टेस्टमनी 4 म्हयने काम ना एजंटाक पयशे भरला वेट करना विसा खातीर पासपोर्ट घेवन सगळ्या रिटिडेंत 4 रितीन ताणें भोंवलो 4थ्या रिटिडेंत देव ताचेली उलयलो ह्या 4 म्हयन्यान देवान भितरली मांडावळ ताची सुरू केली वायट संवय काडून उडयली वायट बनपास तुटयली त्या खातीर म्हज्या मोगाचें स्तेफनाच्या भोंवतणी कश्ट आसले स्तेफनाचो आत्मो देवाच्या मोगांतय लासून आसलो आमची काळजां लासाची ताच्या मोगान आमच्या मागणें 4 दिसाचे जावनूच म्हज्या मोगाचें जायती भावणी म्हणटा ब्रदर थोडे पटी बायबल वचत ती न्हीद येता सक्रामेंता बस न्हीद येता मागणे जांबो येता थोड्या पटी मागणे
मग जिवितांत रिगानांतल्या बरी जाला, रिगानांतल्या बरी जाला. माग, परतून माग, परतून माग. त्या खातीर जेजून एक उतार बोआ पुरवेन म्हणला, मागा तुम्ही घेतल्यात, मागा तुम्ही घेतल्यात, मागा तुम्ही घेतल्यात, मागा तुम्ही घेतल्यात. परतून म्हणा, मागा तुम्ही घेतल्यात. मागलो हर एकलो घेता, घेता म्हणून सांगू ना सुम्या. आज मागा फलां दिता म्हळाय ना, मागा तुम्ही घेतल्यात. मागते रवा घेते रावता. काले हर एक दिसांनी ओडोडली ग्रेस काय नाही. म्हणजे बघायचे न्हू, आज मागताय जेजू कृपा दिता, फलां मागताय रागाते सुस्ती काय दिता, परवा मागताय पवित्र आत्म्यान तूं भरताय, अनेक दीस मागताय तुझे मुखार परसळटे आसता. जावं फुरो 8 लाख रीण आसा, पण अनेक वाटेंत देव तुका रिकवर करते आसता. ती देवाची मांडावळ, ती देवाची मांडावळ. ही मांडावळ आमी समजून घेवची. म्हाका कळीत आसा, एक तरणाटो 18 years असो एक पडी म्हणटालो की ब्रदर मिस म्हणला जायना म्हाका. आयतारा मिसाक मम्मीच्या वत्ताय ना वेचे आनी पाटी चाट करते रावचे. एक पडी भिकार नाका कन्वेन्शनाक आयिल्लो. त्या दीस येवक्रिस्त कितें की म्हाका एटॅचमेंट कितें म्हण कळीत ना. जेजू पळयता दोळां दुकां येवची म्हाका, येवक्रिस्त पळयता दोळां दुकां येवची म्हाका. जायते पटी हांव आराधना करता आसतना कितें जाता म्हाका कळटा. म्हाका इतले दोळां दुकां भरून येता गे म्हळ्यार नीज जेजू आमच्या मदें हजार आसा न्ही की. हांव चापाला बसता म्हळ्यार एक डीप मागण्या ते वेचे म्हळ्यार ते जेजूचे आसा म्हळ्यार सर्ग आनी संवसार असलो जेजूस एक उंड्याच्या रुपान आमच्या मदें हजार आसा न्ही गे. कितें येवक्रिस्त म्हणजे ते मास न्ही गे जेजूचे. आमी अयोग्य अयोग्य अयोग्य. त्या खातीर बागेवन सांत आंतोन गाडवा मुखार म्हणटा न्ही गे, अयोग्य जाल्लो हांव गाडवा तुका फरमायता, सर्ग आनी संवसार रचल्या तुज्या सडवंदराक तुवें आराधन करूंक जाय. पळया उतरा. त्या खातीर त्या स्त्रियेन पवित्र सक्रामेंताच्या मुखार वचून बसून म्हणा लागली की येवक्रिस्तान म्हजो घोव म्हाका सोण घेवंक वेते आसा, डायवोर्स काजार आतां आमचे रिसंटली. हांव आरे म्हजें कोटा, हांव आनी म्हजो घोव तुका आराधन करता. तिचे भावार्थाचे 7 दिसाचे मागणे घोवाक परतून लागीं हाड, तांचो सक्रामेंत संबंध त्याचेसून एक केलो. ये म्हज्या मगचे उदाहरणाटो म्हणटालो, जेन्ना त्या आराधनांत भिकार ना कट्टे म्हजे काळीज लासूंक सुरू जालें. हांव त्याच दीस म्हणजे तोंडांत दुकां घडली. एक दीस हांव मीस सुकयना, एक दीस 18 वर्सां पयलीं एक दीस सुकयना. त्या मिसान कितें जाता म्हाका कळीत ना. म्हजें काळीज लासता लासता लासता. म्हाकाचे न्हू आज हांव आनी तूं क्रिस्त, हांव दुसरो क्रिस्त जावन आसा तूं आनी हांव. एक क्रिस्त म्हज्या आनी तुज्या ते कुर्सार उमकळ्ळा. आज तुका जेजू तूं एक आनी क्रिस्त जावन आसा. आज तुवें आज संवसारांत बरी खबर परगटणी करूंक जाय. सर्गीचे रास तुवें बांदून हाडूंक जाय. तें सूं नाका म्हजो जागो, म्हजे कश्ट, म्हजे समस्ये ना, ते सगळे देवाक कळीत आसा न्ही गी. मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 म्हणटा न्ही, सोद पयले देवाचे राज आनी हे सगळे तुजो देव तुका फावो करता. पयले सोदा देवाचे राज, सगळे देव तुका प्रोवायड करता. जावं फ्रो आज तुजी विजा जावं ना, ह्या हप्त्यान जावं फ्रो जायते मागले. जावं फ्रो समस्ये तुज्या जिवितांत जैत वर्णत आसा जाल्यार अनेक वाट्यान हो बूक जिविताचो बूक तुज्या हातान धरलाय. अनेक वाटेन जिविताच्या बुकांत मग्न जाता आसय. अनेक वाटेन जिविताचो बूक तुका भितरला परिवर्तन करते आसा. तुझे मागणे 4 घंटेगी, 3 घंटेगी, 2 घंटेगी बिलकुल वेस्ट जावं ना. तुझे मागणे डायरेक्टली देवाच्या कानार पडते आसा. साम 130:1 गुंडायेन थांव ते उलो मारले हर एक उतरां आनी तुजी विनवणी देव मानून घेवन तुज्या भितरल्यान अनेक वाटेन तुका तो परिवर्तन करते आसा. आमेन. म्हज्या मगाचे न्हू प्रत्येक घरान हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. ताच्या मोगातय एक सवया, ताची काकूत आमी जाणेकले अनुभव करया.
प्रेज द लॉर्ड. पेंजिम थावन एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या सबार उपकारां खातीर देवाक अर्घ दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या एका फ्रेंडाच्या दुवेक भुरगें ना जावंक नातलें. सबार तेंपा थावन भुरग्याच्या देण्या खातीर ती मागतली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें तांच्या खातीर पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांच्या लक्षें देवाची उतरां काण घेवन सदांच उसारनामे मागतलें हांव. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या फ्रेंडाच्या दुवेक चेडूं भुरगें जल्मलां देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घ दितां. तशेंच म्हज्या पुताच्या फ्रेंड एकलो UK आसलो. ताजी भलायकी मस्त पाड जाल्ली. त्या वेळार हांवें दनपारचे 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या सक्रामेंताच्या आराधनाच्या वेळार त्या भुरग्या खातीर हांवें मागलें. आतां तो चरको कंप्लिटली बरो जाला आनी सुरक्षीत तरान घरा येवन पावलो देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या उपकारां खातीर अर्घ दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव विजिटींग विजार बेलेगांव वचून पावल्लें आनी थंयसर जायते सोदल्यारी म्हाका एकसे काम मेळ्ळें ना. म्हजें विजिटींग विजा मुग्दोवंक आयिल्लें आनी त्या वेळार जायती कंतेन हांव आशिल्लीं. तवळ डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांकां म्हजे प्रॉब्लेम सांगून म्हजे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच हांव उसार मागून आशिल्लीं भावार्थान. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम रायट टायमार फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. किर्तनान 89 ओळ 21 तावन 28 पर्यंत. साम चॅप्टर 89 वर्स 21 तावन 28 पर्यंत सगळी आमी सांगात उसान म्हणी आमी देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या उसारता आसतना तेच देवाचे उतार आमची काळजां मनां परिवर्तन करूं दी आनी दैवीक सक्त्यान भरून दी. म्हणया म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो, म्हजो बावळो ताका घट करतलो. खंयचोच दुस्मान ताचेर दाड घालचो ना, खंयचोच नश्ट मनीस ताचेर जैत व्हरचो ना. ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मानाची फोड करतलो, ताचो द्वेष करतल्यांक मारून उडयतलो. म्हजे विश्वासीपण आनी मोग ताका सांबाळटली. म्हज्या नांवान तो जैतेवन जातलो. दर्याचेर हांव तुजो हात विस्तारतलो, न्हंयचेर ताचो वसवो हात. तो म्हाका म्हणटालो तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारणाचें खडाप. हांव ताका म्हजो मालगडो पूत करतलो. संवसाराच्या राया मदें भोंवरतो. ताचे थंय म्हजो विस्वासी मोग ससनाक सांबाळटलो. ताचे कडेन म्हजो खरार सदांकाळ थीर उरतलो. म्हज्या मोगाचेनो देवाचे उतार आमी उसारता आसतना हांगा म्हणटा खंयचो दुस्मान ताचे दाड घालचो ना, खंयचो नश्ट मनीस ताचे जैत व्हरचो ना. कित्याक तूं साम 91 वर्स 1 परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत आसाय. देव तुका राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. म्हज्या मोगाचेनो आज आमी अनाउन्स करना आसा शनिवार दीस जावन आसा. आज मुल्की डिवायन कॉल रेटेड सेंटरांत एक वर्तेक रितीर जावन आसा. सकाळी 9 वरां थावन 3 वरां पर्यंत भुरग्यांक तरणाट्या सकाळी येवंक जायना व्हड ना. दनपारां 1:30 थावन 3 वर विशेष आराधना आसा. येया व्हडा संख्यान पिडेस्ताकी घेवन या. विशेषतेन आमी जाणेकले हांव फादर अनिल किरण फादर अब्राम सांगा एकामेका तुमच्या वेकाला जागो सांगा घेवन या आनी सुमेची सकत आमी जाणेकले अनुभव करे. सांजेरी एक इन्नर रिले मोठवे आमी मागणें दवरलां. सांजे 5 तावन 8 वरां पर्यंत एकामेका सांजेच्या मांडावळ्याकी रावा. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेन बरो दी. हे शनिवारचो दीस एक नंदानाचो जावं दी. आमेन. परत च्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण गोवा थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घुमटेन कठीण दूख आसतलें. स्पॉन्डिलायटीस जाल्ले जाल्ल्यान म्हजी ती दूख म्हाका सोसूंक जायनासली आनी सबार तेंपा थावन ती दूख तशीच आसली. कितले वखद केल्यार ती दूख गुण जावंक नासली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडात हांवन प्रसार जावचे मागणें पळोवंक सुरू केलें. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर चलच्या त्या मागण्यांत हांव कळनासतना भाग घेतलें आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून हांव मागणें करतलें. देवान आतां म्हजें मागणें आयकलें. म्हज्या घुमट्यात आशिल्ली दूख आतां कंप्लिटली नपयस जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. हांव तुका शिकोवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून हांव तुका बूद दितलो.
एक बहीण त्याच्या नातवाच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजो नातू कॅनडांत रिटर्न पाटी येताना ताचें एक लगेज मिस जाल्लें एअरपोर्टान आनी तें लगेज सुरक्षीत पाटी मेळचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी सदांच रिपीट करून मागणी करनासल्या. देवान आतां आमचे मागणी आयकलें. ताचें मिस जाल्लें लगेज पाटी मेळ्ळां देखून देवाक हांव अर्घां दितां. झेकराया चॅप्टर 2 वर्स 9 हांवच जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागर उलयतो तो सर्वेस्पोर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. एक भयण आयर्लंड थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव आयर्लंड येवन 6 म्हयने उपरांत म्हज्या गोवाक आयर्लंड हाडिचें म्हण प्लॅन केलें आनी ताका विजा अप्लाय करता आसतना जायते ऑब्स्टेकल्स आयले. ताजे डॉक्युमेंट सगळे सारके नासले वरवीं ताका विजा मेळटा गे या ना म्हणलें आमकां गॅरंटी नासलें. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन सदांच आमी उसार भवार्थान मागून आसल्या. देवान म्हजें मागणें आयकलें. जायते ऑब्स्टेकल आसा जाल्यारय देवान म्हज्या घोवाक सुरक्षीत तरान आयर्लंड हाडून पावयलें देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घां दिता. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फरमायलें न्हय द्रढ आनी थीर राव भियेनाका आनी धैर्य सडिनाका कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा हांव एक BSc नर्सिंग स्टुडंट जावन आसा. 3ऱ्या वर्साच्या एग्जामाच्या वेळार म्हाका वाचले खंयचें म्हज्या मतींत उरां नासलें देखून हांवें पास जावनचेच कश्ट घे म्हूण म्हाका भोगतलें. त्या वेळार हांव जायती भियेली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचीं देवाचीं उतरां काण घेवन सदांच हांव उसार मागणें करनासलीं. देवाच्या कृपेन म्हजें एग्जाम बऱ्या तरेन जालें. हांव आतां फर्स्ट क्लासान पास जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घां दितां. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 17 तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हात्यार सुफळ जावचें ना.